दोतोर नमस्कार आणि येवकार तुका. नमस्कार. तुम्ही एक विषय काढता तो 17B 17A आणि खंय तरी एक नाव जोडटा तुम्ही की ब्लॅक कोब्रा. ॲक्च्युअल कितें आसा हे ब्लॅक कोब्रा आणि 17A? आता पळय, काही लोकांक 17A म्हणजे कितें तें खबर ना. आता 17A हे जे ॲक्ट आसलेलें हे लँड आमचे TCP टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान जेन्ना इम्प्लिमेंट जाल्लें दॅट वॉज इन 1974. 70A वॉज एक्झिस्टिंग सिन्स 1974. आता मेन गजाल जी आशिल्ली हें लायलें कित्याक जे स्लोपी जागे आसलेले म्हणजे देवती आसता पळय तशे हिल जंगल आनी बाकीचे सगळे जाग्याचेर कन्स्ट्रक्शन येवंक जायना म्हणून हो ॲक्ट आसलो. 74च्या उपरांत हितून खुबशे बदलाव जाले, खुबशे चेंजीस जाले आनी तेतून कायद्यान बदलाव करून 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 आमी 2017 येयले. 2017 जो TCP मिनिस्टर बसलो तेणी कितें केलें, हे जे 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 स्ट्रक्चर्स आसलेले जे इलिगल एक्चुअली हांकां रेग्युलरायज करपाचो प्रयत्न केलो आनी थंयसर फायन सुद्दां अमायंट केली घातली तेंचेर. म्हणजे तेन्ना स्लोपी एरियाचेर तूं घर बांदता तें इलिगल आसा जाल्यार लिगल जावंक शकता. असो हो 17A बील 2017 TCP मिनिस्टर जो मनीस आशिल्लो ताका कोब्रा म्हणटा ताणें हो हाडलो आनी तेणी सगळी वाट लावपाक तेन्ना सुरू केली. तुमकां एक गजाल सांगता, तेणी तेन्ना जी फीज आसलेली पळय फायन आसलेली ती फायन सुद्दां अवघे म्हाका दिसता 23,000 आनी चिल्लर कितें तरी आसलेली हेणी 1 लाख रुपया केली. आनी अशें करून करून हेणी सगळें वाट लावपाक सुरू केलें, सगळें पाड घालपाक सुरू केलें. पण सांगपाचें इतकेंच आसा की ह्या मिनिस्टरान तें हाडूंक ना जालें. तें जो सेक्शन आसलो पळय इट वॉज अमेंडेड बिकॉज टू प्रोटेक्ट द स्लोपी एरियाज, द हिल्स, द व्हॅलीज हें सगळें प्रोटेक्ट करच्या खातीर हें सेक्शन आसलें. पूण ह्या कोब्रान त्या सेक्शनाचो इतको दुरुपयोग केलो आनी गोंयचेर 90% बलात्कार म्हणटा पळय तो ह्या कोब्रान केलो. तेज्या उपरांत बाकीचे सगळे येयले. जे मेन इंटेन्शन आशिल्लें गोंया लुटपाचें, जे मेन इंटेन्शन आशिल्लें गोंय सारकें काबार करपाचें तें ह्या कोब्राच्या तकलेन आशिल्लें. आयज पासून हे जे बाकीचे मिनिस्टर आसा पळय हेंच्या तकलेन येयना. सो मेन जें कारण आशिल्लें तें हें आशिल्लें. पण खंय तरी अशें दिसता म्हणटाले की हे सगळे जमनी वाचोवपाचो प्रयत्न आसा म्हणून हे 17A हाडला म्हणून. एक्चुअली आसलेले जमीन वाचोवच्या खातीर, पूण जे टायम टू टायम 1974 हाडलेले न्ही हे बील. टायम टू टायम जे चेंजीस जाले, टायम टू टायम जे हेजे सगळे घडामोडी सुरू जाल्यो पळय तेतून खुबशे चेंजीस जाले आनी हे चेंजीस जाल्ल्या कारणान ह्या सेक्शनाचो दुरुपयोग आसा पळय हो ह्या कोब्रान केलो. आनी एक्चुअली गोंयच्या जमनीचो नाश करप, गोंयची जमीन खंय तरी कोणाच्या ओरान घशान घालप हे चेंजीस जे आसा पळय ह्या कोब्रान हाडलेलें हें उलोवपाचें आसा. सो तुमकां दिसता की गोंयकारांक फटोवपाचो काम चालू केला? ऑफकोर्स फॉर्मोलिनच्या नांवान कितके गोंयकारांक फटयले लोक विचारले दिसता. होच कोब्रा तो, होच कोब्रा कळ्ळें. हेणीच सगळी वाट लायलेली आसा. आयज सुद्दां जी वाट लागलेली आसा पळय ही हेज्या खातीर. आनी तुमी जर बारीकशी पयशात न्हू नजर मारीत आनी जी परमिशन अलाउडेडचो डेट जर तुमी पळयली न्ही तर तुमकां ह्या कोब्रा शिवाय दुसरो कोण मनीस दिसची पडचो ना. दॅट्स द रिजन जे गोंय खावपाचें, गोंय काबार करपाचें आनी गोंय एकदम भिकेक लावपाचे जे प्रयत्न आसा पळय हे 2017 ह्या कोब्रान सुरू केल्ले. नांव सुद्दां घेता तेजें हांव. आय एम कॉलिंग हिम कोब्रा. तेका नांवूच दवरला 17A. सो खंय तरी तुमी म्हणटा तो कोब्रा लोकांक ची जमनी भाटां वाचोवपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी तेजे उपरांत जे आतां युनिटी मॉल जे येता तेचेर कशें पळयता तुमी? पळय युनिटी मॉल बद्दल म्हाजे जे विचार आसा पळय एकदम क्लीन आसा. आतां जर तूं कदंब जो प्लेटो आसा हेजो जर स्टार्टअप पळयत म्हणजे जमनीक पळयत तर इट इज फूल ऑफ ब्लॅक अँड लॅटरायट स्टोन. तुम्ही जर त्या जाग्यार वचत जाल्यार पळयतले की फातरांच्या वयर बारीक गवतां येता म्हणजे झाडां येता. हेजो अर्थ अवघे 2 मीटर जर डीप जर एक्सकवेट करीत तर ते उदक लागतलें. आनी म्हाजें म्हणपाचें इतकेंच आसा
हे जे लोक आसा पळय प्रोटेस्ट करता बरी गजाल तेंच्यांनी जर हो जो आसा हो झोन आसा पळय एका इन्फ्लुयन्स झोन जर मार्क करपाक जर सरकाराक डिमांड घातलेलो झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स ताका ZOI म्हणटा ते जर घातलेले तर आयज खंय तरी कन्स्ट्रक्शन बंद जावपाचें पण हे जे मेन ज्यो गजाली उलोवपाच्यो आसा पळय तेजेर कोण उलयना बेश्टे येवन बडबड करता आनी वयता दॅट वील नॉट वर्क यू हॅव टू शो द एक्च्युअल रिपोर्ट ऑफ द लँड हे जर दाखयत तर तुमकां सांगता कितें जातलें तर आतां जर थंयसर एस्टिवेट जालें युनिटी मॉल येवं जाल्यार आनी कितें येवं आय डोंट केअर पण थंय जर एस्टिवेट जालें तर जें उदक जें सांठवतालें आनी सकयल जें तळयेन वयतालें तें उदक वयतलें थंय एस्टिवेट जाल्या उपरांत जो बाकीचो जो उदीक जो स्टोर जाता जो पावसाचो उदक आसा हें खंय स्टोर जातलें म्हणजे असले जर युनिटी मॉल जर ह्या जाग्यार जर येवपाक लागले तर गोंयांत बुट्टी येवपाक चड टायम लागचो ना डिझास्टर मॅनेजमेंटान जर हेची स्टडी केल्ली न्ही तर तो मॉल तो येवचो नाशिल्लो आनी जे प्रोटेस्टर्स आसा तेतून हांवें खूब बरे बरे लोक पयले ह्या लोकांनी जर हें दाखयलें जाल्यार कांय प्रॉब्लेम जावचें नाशिल्लें पण खंय तरी वॉटर बॉडीज थंय आसा आनी ते वॉटर बॉडीज आसा न्ही इट वील इफेक्ट हांवें तेच म्हटलें न्ही एस्कवेट जर केले तर ते इफेक्ट जातले आनी ते करपाक जायना म्हणून ZOI हो आहा तो झोन आहा तो इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते करीत जाल्यार एस्कवेशन कशेंच जावचें ना झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स म्हणटा ताका म्हणजे खंय तरी डिझास्टर जावंक जायना म्हणून हो झोन लावप आसता हेजेर एकटो उलयना म्हाका अजाप ते दिसता तुमी वयता जाल्यार प्लॅनिंग करून वचा न्हू स्टडी करून वचा देर आर सो मेनी गुड पीपल एट सो they are doing good work no doubt in that but they are not showing exactly what they have to show to the government so that government can act accordingly the management disaster management can act accordingly कोण करिना ते डिझास्टर मॅनेजमेंट तुम्ही उलयता पण डिझास्टर मॅनेजमेंट सुद्धा हँड इन ग्लोव्ज अशें दिसना तुमकां ते हँड इन ग्लोव्ज सरकारा वाटेन सगळे लोक आसतले न्ही तेजेर हांव उलयना पण एक्झॅक्ट रिपोर्ट जर तुमी दाखयत न्ही तर देर शूड बी सम चेंजीस कळटा न्ही लोकांकूय कळटलें की बाबा हांगा फाल्यां डिझास्टर कसलो जावंक शकता तो सो पीपल वील अवेक अप तांकांय मातशें अवेर जातलें कित्याक उलयता कित्याक थंय लोक थंय भाजीपालो बी लायता आपले डेलीचे ब्रेड एंड बटर ते दवरून विकून खाता ते तेजेर काय सरकार चिंतना आनी कोण भाजीपालो बी लायना खडपां आहा ती सगळीं ना ते सकयल आसा ते आय डोंट नो आय नॉट सी बट ती सगळीं खडपां आसा पूण हांव म्हणटा ते जर एस्टिमेट करीत जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जावंक शकता सो तिसरो प्रश्न हो आसा की माझे घर जे योजना CM प्रमोद सावंतान लॉन्च केली आणि ऑनरेबल अमित शाह आपोवन लॉन्च केली तेजे बद्दल कितें म्हणटा आसा हिचो फायदो आसा गोंयकारां खातीर हे दिसता तुमकां जर हेतून गोंयकारांक जर बरो फायदो जाल्लो न्ही तर हांव एका वेलकम करपाचो आयज कितें प्रॉब्लम आहा सांगता तुका आतां हें जें घर म्हजें घर जें आसा जे सरकारी जागे जे गव्हर्मेंट लँड आसा कोमलिदाद लँड्स आसा दीस लँड्स वॉज प्रिजर्व फॉर दॅट गांवकर्स not the migrant or other people who had constructed illegal houses on that land. आता प्रॉब्लेम जाला कितें सरकारान हेंका लिगलायज करपाचे हेंका रेग्युलरायज करपाचे प्रयत्न केले हांव म्हणटा कितें तुमी गोंयकार जे आसा आनी आतां जे हांव उलयता पळय हे 87,642 गोंयकार घरां जीं आसा पळय तेंच्या वतींतल्यान हांव सरकाराक हें सांगता तेंच्या घराचें कितें केलां तुमी हेंका रेग्युलायज केलें ओके केली कोणाचें म्हणजे घर कोणाचें मोडचें न्हू खंय हांव बी त्या विचाराचो ना पण जी बाकीची घरां गोंयकारांची आसा तेंचें कितें तेंकां कितें चिंतलां तुमी जे तेंच्या स्वताच्या घरान आसून तेंकां सरकार तेंची जागा तेंचें घर जें आहा तें लिगल करिना तेंकां प्रॉपर हाऊस नंबर मेळना तेंकां बाकीच्यो कांय गोश्टी मेळना तेंचो प्लॅन जायना जर तुमी मायग्रंटांक किंवा बाकीच्या लोकांक जर तेंचे म्हाजें घर म्हणून कितें तरी खोपूंक सोदता प्रॉडक्ट तुमचो बिकॉज इट इज अ इलेक्शन प्रॉडक्ट हो इलेक्शन बेनिफीट प्रॉडक्ट हो खोपूंक सोदता जर तुमी ह्या थोड्या गोंयकारांचो विचार करा न्ही तुम्ही गोंयांत जर गोंयकार म्हाजें घर स्वताचें घर प्रायवेट तेज्या स्वताचे जागेन जर म्हणूंक शकना तर गव्हर्मेंट जाग्यार जे लोकांनी घर बांदलें हे लोक कोण आयज हो प्रश्न आसा सो म्हाका दिसता सरकारान त्या घरांचेरूय लक्ष दिवपाचो जेंच्यांनी स्वताच्या जागेन घरां बांदलेलीं आसा मे बी दॅट लँड इज स्टेटस इज ऑर्चर्ड ऑर अजून कितें तरी पण तांकां तुमी रेग्युलरायज कित्याक करूंक ना तेंच्या घराचो विचार करूंक कित्याक करूंक ना 87,453 हाऊसेस स्टील एक्झिस्ट इन द स्टेट वीच आर नॉट रेग्युलरायज फ्रॉम बाय दीस गव्हर्मेंट हेंचो कित्याक विचार आयज पासून जायना तूं 2014 खंयच्या गोंयकारांच्यो गजाली उलयता So this thing should be come on the table and all the MLAs, all the elected representatives should speak on this.
कारण प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ही थोडी थोडी घरां आसा आणि माझो जो आवाज आसा पळय ह्या सगळ्या लोकांक खातीर आसा. तुम्ही त्यांना लिगलायज करा आणि त्यांना रेग्युलरायज करा. ते बाकीच्या लोकांच्या बरोबर आसा, गोंयकार जायना. आता ही जी घरां आसा पळय हितून हार्डली जर आमी विचार करीत जाल्यार थंय तुका सांगता 1600 आनी कितें तरी घरां फक्त. बाकीची घरां कोणाची? सो गोंयकार जो आसा पळय तेन्नाय मरतालो, आतांय मरता आनी हेच्या फुडेंय मरतलो. सो सरकारान हेजेर मातसो लक्ष घालपाचो. एक ऑलरेडी एक गव्हर्मेंटाकडे एक स्कीम आसा हाऊसलेस टू हाऊस म्हणून. तेजेर विचार करनासतना डायरेक्ट माझे घर जी योजना करपाक हांवें सांगलें न्ही, दीस इज द इलेक्शन बेनिफीट प्रोडक्ट. हो मार्केटान रोखडो खपता, पूण हांव त्याच बरोबर जो तुजो प्रोडक्ट आसा पळय हो जर खपच्या खातीर जर कितें केल्लें तर बरें जावपाचें. दिस इज ओनली इलेक्शन प्रोडक्ट. म्हणल्यार खंय तरी आतां सपोज कोणाची आपूण स्वता जावन सांगता की बाबा आपूण इलिगल आसा म्हणून हे डेटा सरकाराक मेळत जाल्यार कितें जावंक शकता? सांगलें न्ही हांवें सरकाराक डेटा दिलो, सरकारान एनालायज करून आनी अकॉर्डिंगली त्या लोकांची घरां रेग्युलरायज करून हांव हॅपी जातलो. बिकॉज पळय ते गोंयच्या खंयच्या कोपऱ्यान राव आमचे गोंयकार आनी आमच्या गोंयकारांकूच ही प्रॉब्लेम जालेले आसा. सरकार उलयत आसा, सरकार बडबडत आसा, कांय इश्यू ना, पूण आमच्या गोंयकारांक जे प्रॉब्लेम जाला तेजें कितें? तूं 2014 खंयच्या गोंयकारांचे उलयता हेजें स्पेसिफिकेशन ना. तो आरजी तर कितें भलतेच उलयता, तो कितें उलयता तें म्हाज्या तकलेनूच वचना आतां तरी. सो म्हाका दिसता जे गोंयकार डेफिनेशन आशिल्ले पळय हेंकां कोणाकूच गोंयकार कोण तो खबर ना. जर गोंयकार कोण तो खबर आसलो तर आयज ह्यो सगळ्यो गजाली जावच्यो नाशिल्ल्यो. म्हळ्यार तुमच्या नदरेन एक कंप्लीट इलेक्शन प्रोडक्ट आनी काय आसूंक शकना. हेचो फायदो इलेक्शनाक खंयच्या एके पार्टीक बरो जावंक शकता, पूण हेतून गोंयकारांक कांय फायदो जावचो ना हे गोंयकारांनी मातशें तकलेन घेवचें आनी जाता तितके आपले गांवचे प्रश्न आसा पळय हे फुडें हाडचे. आमी उलोवपाक कित्याक जाय? गांवचे प्रश्न तुमी फुडें हाडा आनी तुमची घरां तुमच्या स्वताचे जागेन आसलेली इलिगल आसा अजून तेंचे सरकार उलयना. हांव म्हणटा हेंचे उलयता जाल्यार तेंचेय उलय. आतां हांवें तुमकां फिगर दिलो, इतकी घरां आसा आनी हांव जे उलयलां पळय ह्या इतके सकट लोकांचो आवाज हो सरकारान आयचो आनी एकदां हेंचेय घर लिगलायज करचें. म्हणजे हेंकाय म्हणलें म्हाजें घर. तुमचो ओपिनियन कितें आसा सरकारान? म्हाजो ओपिनियन ह्या लोकांक रेग्युलरायज पयलीं करा, मागीर पळया कितें करपा येता. म्हाका काय प्रॉब्लेम ना, पूण आमच्या गोंयकारांची आतां ही जितकी घरांची संख्या हांवें दिल्या पळय त्या घरांक बरी रेग्युलरायज करा. ते स्वताच्या जागेन आसा, तुमचे जागेन ना. तेंच्यांनी कोणाची जागा खावंक ना, कोणाची एक्वायर करूंक ना, स्वताच्या जागेन ते इलिगली रावता अशें आयज सरकार तांकां दाखयता. तांकां रेग्युलरायज करपाचें. थँक्यू.